मारून दिले की चालू होतं आणि तुला लेट झाली आहे भितर रान सोड रे बाजूला काय सोडलं म्हाका सांग ह्या आतां केबल कट जाल्या पळय तुमकां आतां सद्या कशे त्रास जाता आनी तुमकां काय सांगिल्ले बीन ऑथॉरिटी इन्फॉर्मेशन काय दिली नासली न्हू पयलीं काय सांगूच नासलें कोणाक हां नाल्यार डायरेक्ट येयला आनी डायरेक्ट कट केलो तेंचे हां पयलीं तर कितें केल्लें जाल्यार मागीर हांव सांगलेलें तर इन्फॉर्मेशन केल्लेलें जाल्यार केबल सायटीक काडून कितें तरी करूं येता जालेलें न्हू जाल्यार काय अपडेट बी काय दिवंकूच ना तेंच्यांनी हे जाल्यार सगळे फावटी डायरेक्ट कट मारले तेंचे आनी आतां खंयचे केबल कट केल्या आता फुल एरियाच बना म्हणजे मागचो फुल एरिया म्हणल्यार आता तुका फुल मागचो जाल्यार फुलूच बना कित्याक येता ते अंडरग्रावंड येता आनी हांगासर भायर जाताले हां हांगाच्यान मागीर सगळे डिवायड जाताले म्हणजे फुल घराच वाटा बी हय वयता हांगाच्यानूच परत हे सायडीन मिडला हॉस्पिटल बी सगळी म्हणजे चडशी ही एरिया फुल मागचो एरिया फुल कवर जालो मागचो एरिया कोणाकूच नेटवर्क ना ओके खंयचे नेट हे खंयचे केबलाच आमी इंटरनेट सगळें दोनूय मिक्स आतां केन्ना आतां तुमचें काम जालें आतां ऑलमोस्ट आमी केबल सगळे मारून जाल्लेले आमचे हां फक्त आतां जॉईन मारल्या काय जालें आमचें सगळें फुल काबार जालें काय म्हणटा आनी आमी कितें तेंचे कितें काय सांगू इन्फॉर्म केलें जाल्यार कितें तरी प्रोसिजर आहलेलें आतां पळय आतां हेजे कडेन उलोवप चालू आसता एडवोकेटा कडेन तेंचे कितें हां मागीर जातलें कितें